बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 80 आणि 34 वोळ. साम 86 वर्स 4. तुझ्या सेवकाचे काळीज संतोषान भर सोम्या, कित्याक तुका हांव म्हजें काळीज उबारतां. वय मगचनो हांव तुमकां सुमेस्तां दैवीक लोरितीर मंदिरा तर्फेन भागी आयतारचो दीस मागतां. आयच्या दिसा आमी सुमयाक मेळोवंक आयल्या, ताचे सुमय एक वर खर्चुंच्याक सांगाता जमल्या. आमची काळजां मनां ताका आमी उबारया, ताका आराधन करया, मान करया. तो आमकां संतोष बरीत करता. तर गावया आमी गीत A19 पेज 29. देवा बापा आराधन करता. देवा बापा आराधन करता, दिंबेर पडो नमस्कार करता. केरुबाचेर वस्ती करतेल्या परम पवित्र पदवेदारा आराधन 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 तुका देवा बापा. Alleluia, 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 Alleluia. जेजू सोम्या आराधन करता, तुझे समोर आम्ही सर पडता. जेजू सोम्या आराधन करता, तुझे समोर आम्ही सर पडता. आमच्या काळजानी रास करतेल्या दयाळ मोगाळ सडवंदारा आराधन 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 तुका जेजू सोम्या. हालेलुया. आमी म्हणया Hallelujah, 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 Hallelujah. वयच सम्या बाबाक पुताक पवित्र आत्म्या त्रिएक देवाक आराधन मान जावायचे या नव्या दिसा, या वर्त्या बागी आयताराच्या दिसा संगता मेळलेली आमी सगळी आमची मनां काळजां उबान सुमयाक आराधन करया. तो आमची मनां काळजां संतोष बरीत करता, उल्हास बरीत करता. त्या पवित्र आत्म्या आमकां संतोष, आमकां उल्हास, आमचो एकवट, आमचो बांद, आमचो बावट सडो, आमचो बरवस वाडोवं, आमचो मोग वाडोवं सोदूय. त्या मजत दरा देवाच्या त्या मोगाक आमी आराधन करया, मान करया, ताका मान करया. पवित्र आत्म्या आराधन करता, साष्टांग पडून तुका वंदिता. पवित्र आत्म्या आराधन करता, साष्टांग पडून तुका वंदिता. तेंपलांत आमच्या सदा वस्ती करच्या, विस्म्या पाराक्लितानी कुरु
कृपेवंता आराधा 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 आराधन तुका पवित्रात्म्या हालेलुया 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 आराधन आराधन तुका जेसूस म्या आराधन तुका पवित्रात्म्या आराधन तुका पवित्रात्म्या हालेलुया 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 होय सुमी आतां आमची मनां काळजां आमी उबारया सुमी आमकां संतोश भरीत करता 80 कीर्तन 80 आनी 6 Psalm 86 आमी 8वी तावन 10वी ओळ 12वी आनी 13वी ओळ खड्या Psalm 86 8 to 10 and 12 and 13 देवाचें उतर आमकां सांगता हें कीर्तन आमकां पळोवन दिता सुम्याक आमी अर्गां दिवंक सुम्या म्हजे उपरांत तुमी म्हणा सुम्या सुम्या देवामध्ये तुझे सारको दुसरो कोणूच ना देवामध्ये तुझे सारको दुसरो कोणूच ना तुवें केल्ल्या कृत्यां सारकी तुवें केल्ल्या कृत्यां सारकी दुसरी खंयचीच नांत दुसरी खंयचीच नांत सर राष्ट्रां येवन सर राष्ट्रां येवन तुझें आराधन करतलीं सुम्या तुझें आराधन करतलीं सुम्या आनी तुज्या नांवाची महिमा गायतली आनी तुज्या नांवाची महिमा गायतली कित्याक तूं एकलोच व्हरतो कित्याक तूं एकलोच व्हरतो विस्मितां तूं करताय विस्मितां तूं करताय तूं एकलोच देव तूं एकलोच देव 12वी आनी 13वी ओळ सुम्या म्हज्या देवा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्गां दितां सदांकाल तुज्या नांवाची महिमा वर्णिता कित्याक म्हजे थंय व्हरतो तुजो विश्वासी मोग कित्याक म्हजे थंय व्हरतो तुजो विश्वासी मोग पातळाच्या गुंडायंतलो तुवें म्हाका निवारलोय पातळाच्या गुंडायंतलो तुवें म्हाका निवारलोय एक गडबोर आमचे दोळे आमी नंब्या देवान आमचे थंय कितें केलां तो देव व्हरतो सर पदवेदार जाल्यार तो एकच देव आमचे थंय बोवडती तशीं कृत्यां आनी विस्मितां आमचे थंय बोवडतो तसो मोग आनी तशें विश्वासीपण ताची दया आनी ताची काकुळट तो उंच सिंहासनार बसका घेता जाल्यार असो आमकां पळयता हे पवित्र सक्रामेंतान उण्या रुपाकाल खाना रुपार तो हजर आसा आज आमचेर ताची नदर आसा दिश्ट आसा आज आमची मनां काळजां तो संतोश भरीत उल्हास भरीत करता आज सकाळ मेळोवंक आयिल्ले आमकां ताचे स्वयं वेळ करसूंचे आमकां तो आमचे विशयेंत चिंता आज आमी ताचे विशयेंत चिंतया आसने कितें केलां तें मती खड्यान आनी नियाळ्या समेच राष्ट्रां कोण कोण ताका वळखतात ताची स्तुती करतात हरी एकलीं ताका वळखूंची ताका ताची वळख वा ताका जाणा जाल्ली कोणूच स्तुती करिनासतना रावनात आज आमी ताका वळखता ते आमच्या समयाक ताची वळख आमकां आसा ताणें आमकां ताची वळख दिल्या ताणें ताका आमकां उगडापो केला तसो मोग ताची दया आमी अनुभव केल्या देखून आज त्या समयाक समेस्त राष्ट्रां संगी मेळोवन ताणें केल्ल्या एक उपकारांक ताका अर्गां दिवन आमी गावया गीत B66 पेज 72 समेस्त राष्ट्र न्हू ताळयो बेडून संतोशान आमी गावया समेस्त राष्ट्रांनो ताळयो पेटा
उल्हासाचे बोबिंचे कार करा. जनांगणो सगळी उठा उठा प्रजारा जाणो सांगता येया. जनांगणो सगळी उठा उठा प्रजारा जाणो सांगता येया. लाना वोडा सगळी ताळयो पेटा दुबळी ग्रेसर गीतां गाया. लाना मोडा सगळी ताळयो पेटा दुबळी ग्रेसर गीतां गाया. गीताक म्हळ्यार स्वामी जेजू कोरोस आमचे संगीत जिवंत आसा. होसाना होसाना हालेलुया. होसाना होसाना हालेलुया. होसाना होसाना हालेलुया. हालेलुया आमेन. होसाना हालेलुया. होसाना होसाना हालेलुया. होसाना होसाना हालेलुया. होसाना होसाना हालेलुया. हालेलुया आमेन. निरंतरी देवा सुंदर सांदची स्तुती करेन. ताणे केल्ले जायते उपकारास आमी नियाळ घरगांव बच्चे बलिदान पेटोवया. नव्यान आयच्या दिसा ह्या बागे दिसा आयताराच्या व्हडत्या दिसा देवाचें बरेपण मी नियाळ तसो हात आमचे थंय सदांच आसा तो पळोवन वळखोन ताची स्तुती करून ताका आमी अर्गां दिवया. ओगला बच्चें बलिदान सॅक्रिफायस ताका भेटोवया. जायते सगळे उपकार ताणे आमकां केल्या ताका कशें फारीक करीता. जायते सगळे उपकार ताणे आमकां केल्या ताका कशें फारीक करियेता. अर्गा होगला बलिदान ताका दिव्या हेच ताका मान भोवता. अर्गा होगला बलिदान. अर्गा होगला बलिदान ताका दिव्या हेच ताका मानवता. तसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा ताचे बरी देव कोण दिसता. जसो आदी तसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा ताचे बरी देव कोण दिसता. आदी तोच आता तोच फुडें येवंक आसो तोच ताचे बरी मोवाळ आनी दयाळ देव हेर कोण दिसता. नश्टानो ताळयो पेटा उल्हासान बोबिंचे कार करा. सोमेश नश्टानो ताळयो पेटा उल्हासाचे बोबिंचे कार करा. जनांगणो सगळी उठा उठा प्रजारा जाणो सांगता येया. लाना मोडा सगळी ताळयो पेटा दुबळी ग्रेसर गीतां गाया. कित्याक म्हळ्यार स्वामी जेजू कोरोस आमचे संगीत जिवंत आसा. ताका आमी होसाना हालेलुया. होसाना होसाना हालेलुया. होसाना होसाना हालेलुया. होसाना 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 हालेलुया. हालेलुया आमेन. अडीवडून निरंतर देवा देव खरोच बरो आनी व्हरतो. वेस्मिताची पदवी तो आमकां फटयना वा फटवण पडना. ताणें कितें सांगलां तो करता चारी करता. ताचे तयारी एक बसावण्यो चारी जाल्यार जी ताका वळखतात जी ते समजतात ते तांकां अर्गां दितात. आमी हे सगळें समजून वळखोन ताची स्तुती करया. ताका अर्गां दिवया. आमच्या मनाक काळजां उबारून ताची स्तुती करया. देव तो फटयना वा फटवण पडना ताच्यो बसावण्यो तो पाळटा. देव तो फटयना वा फटवण पडना ताच्यो बसावण्यो तो पाळटा. ताची महत्कार्यां आमच्यान आटापूंक जायना ताच्या मोगाक अंत दिसना. ताची महत्कार्यां आमच्यान आटापूंक जायना ताच्या मोगाक अंत दिसना. पृथ्वीच्या शेक ताका गाजोवया. गितार नादा गितार
बसूया पृथ्वीच्या शेकंशे ताका गाजवूया गीतरणादा गीता रसूया दूता संगी सुमधुर गीता गाव्या थका नसता निरंतरी ताच्या मानाक स्तुती करया संमिश्र स्नानो ताळयो पेटा उल्हासाचे बोबिंचे कार करा संमिश्र स्नानो ताळयो पेटा उल्हासाचे बोबिंचे कार करा जनांगानो सगळी उठा उठा प्रजा राजानो सांगताय लाना वडा सगळी ताळयो पेटा दुबळी ग्रेस गीता गाय कित्याक म्हणल्यार स्वामी जेसूस कोरस आमचे संगीत जिवंत आसा होसाना गावया होसाना होसाना हालेलुया होसाना होसाना हालेलुया होसाना होसाना हालेलुया हालेलुया होसाना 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 हालेलुया आमचो आमचे सोया सांग जिवंत आसा जायते उपकार केल्लो महत्कार्यां केल्लो तो परत नव्यान येतलो दुतां संगी वैभवान जेजू येता हातळारी आमकां तो व्हंकल व्हरता सर्गी राजान ताचे संगी जेवणाक बसता आमकां तो आपले संगी वापरून व्हरता होसाना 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 हालेलुया होसाना होसाना हालेलुया होसाना होसाना हालेलुया हालेलुया होसाना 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 हालेलुया आमचे सवयाच्या आणि एक दिवसाचे सवय आम्ही आसोंगा सर्गी राजान जेवणाक बसोंक आसा सर्गींचे रास्ताचे हालेलुया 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 ताका आजच आमी स्तुती करया आयच्या दिसा आमी ह्या संवसारांत आसतनाची स्तुती उपरांत सर्गी राजान ससनाच्या ससनाक ताची स्तुती जातली ताका साव महिमा ताका साव वर्गां आसूया हालेलुया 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 Lord, we thank you, we praise you, we glorify, bless your name. Hallelujah, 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 Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. देवाचे उतर आमी आयकुया. आयच्या इतराचे वसापू वंजलांतले माते वस वंजला वसवर 13 आणि 4 वोल्ट तावन 40 आणि 3 वोल्ट. Matthew chapter 13 verses 24 to 43. सर्वस्पॉट तुमचे सवे आसो माते वापर मने जेसू ख्रिस्ताची शुभवार्ता तुकाय सुम्या जेसून तांकां आनी एक ओपार दिवन सांगले सर्गीचे राज शेमणयेत एकल्यान आपल्या शेतान बोरें बी ओंपले पूण सक्कण न्हिदोन आसता ताचो दुस्मान आयलो आनी गोवा मदें नेर ओंपून गेलो. पालवी फुटोन कणसां येतना नेरी दिश्टी पडलो. तो दनयाचे वावराडी येवन ताचे लागीं म्हणाले, दनया तुज्या शेतान तुवें बोरें बी ओंपल्लें न्हय तर तातूंत नेर खंय तावन आयलो. दनयान जाप दिली, एक दुस्मानाचें काम जाय जय हें तर आमी वचोन तो हुमटून कान रास घालूं वे म्हणून वावराड्यांनी ताचे लागीं विचारलें. तो म्हणालो, नाका नेर बुड्डितना सांगातास तुमी गोवी उमटिशात. लुवोन पर्यंत दोनी सांगाता वाडोवंक सोडा. लुवने वेळार लुवतल्यांक हांव सांगतलो पयलें नेर एकठांय करा आनी उज्याक लावंक पेंडयो बांदा. उपरांत गोव म्हज्या तुप्यांत भरा. आनी एक ओपार चिंचून तांचे मुखार घाली
सर्गीचे राज्य एक मनशान आपल्या शेतांत ओंपलेल्या एक सासवा बिया बरी निसाकी तें बी सर बियां पैकी ल्हान पूण वाडतस सर झडां प्रास तें व्हड जाता आनी रूख जातना अंतरळाची सुकणी येवन ताच्या खांदयांनी घोंटेर बांदतात. जेजून तांकां आनी एक उपार सांगली. सर्गींचें राज्य एक स्त्रियेन 3 कळश्यो पिठांत भरशिल्ल्या खमीरा बरी. क्रमेन तें पीठ सगळें फुगलें. ह्यो चड संगती जेजू ओपारींनी लोकां लागीं उलयलो. ओपारी विने तांचे लागीं तो उलयनातलो. अशें पूर्ण जालें प्रवाद्या मरिफात सांगलें तें. ओपारी वापरून हांव उलयतलो. संवसाराचे स्थापनेतावन गुपीत आशिल्ल्यो संगती हांव परगट करतलो. देवाचे उतर हे वाकनी तुका क्रिस्ता. एक घडी बोर आमचे दोळे आमी दंप्या. आज सर्गी राजा विशयंत जेजू आमचे कडेन उलयता. आज सर्गींच्या राजा विशयंत 3 ओपारी ताणें आमकां दिल्यो. एक नेराची ओपार, एक सासवाच्या बियाची ओपार आनी एक खमीराची ओपार. देवाच्या वांजलांत हांव आमी आयकलय देवाचें उतर तें आमी नियाळोवंक वता. देवाचें रास आज आमचे थंय स्थापन जाय. त्या राज्यांत आमी आसूंक, त्या राज्यांत आमी हेरांक हाडूंक आनी तें रास कसलें म्हणून समजूंक वळखोंक आनी तें रास बांदून हाडूंक सुमी आमकां आपयता. तर एकडी बोर आमचे दोळे धांप्या मागया. पवित्र आत्म्या आमची मनां काळजां उगडूं उजवडा. आमचे अंतस्करणाचे दोळे तो उक्ते करूं. कसले घूट सुमी आस कळीत करूंक आशिता आमकां. ते सर्गींच्या रासाची ते घूट ते आमी जाणा जावंक मानून घेवंक आनी ते आपरी ते घूट आमी आमचे करून जियोंक तेच पवित्र आत्म्याची कृपा आमी मागया. तो पवित्र आत्मो आमकां शिक्षीत करता, कृपा दिता. कवी आमी कन्नडान गीत भावनात बरे तुबा स्वामी. स्वामी सुभाग्निये हब्बिसु ज्वालयनु. भावनात्मरे इळिदु बा स्वामी दहिसुवाग्निये हब्बिसु ज्वालयनु. पवित्र रूहने ಶಕ್ತಿಯನು ಸ್ವರ್ಗೀಯ ದಾನಗಳ ಸುರಿಸು ಈ ದಾಸನಲ್ಲಿ. ಪವಿತ್ರ ರೂಹನೇ ತುಂಬಿಸು ಶಕ್ತಿಯನು ಸ್ವರ್ಗೀಯ ದಾನಗಳ ಸುರಿಸು ಈ ದಾಸನಲ್ಲಿ. ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ. ಸಂಯಾಮಿ ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ. ಹೂಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸೆಂದು. ಹೂಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸೆಂದು. पवित्र आत्मा कट करता शिसान पेंदगा सदांचेर देवोन उच्चारी पार जिबेर पार तांकां शिक्षीत केल्लो, घट केल्लो, धैर्यान भरलेलो. देवाचेर रास परगट करूंक तांकां फावो केल्लो, कृपा दिल्लो. तोच पवित्र आत्मा आमचे थंय आसा, जियेता. आमी मागया अशी कृपा आमची. पंचदश मग
ದಿನ ಅನುಗ್ರಹ ಮಳೆಯ ಪ್ರೀತಿ ಪಾತ್ರರಲ್ಲಿ ತುಂಬಿದಾತ್ಮನೇ ಪಂಚಶಮ ದಿನ ಅನುಗ್ರಹ ಮಳೆಯ ಪ್ರೀತಿ ಪಾತ್ರರಲ್ಲಿ ತುಂಬಿದಾತನೇ ಆತ್ಮಶಕ್ತಿ ಜ್ವಲಿಸು ಅನುಭವವಾಗಿಸು ಪರಿಪಾಲಿಪನೇ ನೀ ಬೇಗ ಬಾ ಆತ್ಮಶಕ್ತಿ ಜ್ವಲಿಸು ಅನುಗ್ರಹವಾಗಿಸು ಪರಿಪಾಲಿಪನೇ ನೀ ಬೇಗ ಬಾ ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ ಪಾವನನೇ ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ ಹೂ ಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸೆಂದು ಮಳೆಯಾಗಿ ಹೂ ಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸೆಂದು ಅಳಿಬಿಡೋ ನಿರಂತರ ओढा बावडतान बरोवशान आणि ओढा अत्रेगान आशेवन दानेव नमी माग्यान जेसन मला कोणी तालेला जाल्यार तो म्हजे सरशी येव आनी पियो सकोन म्हाका सतमंद दच्या काळजांतान वाळत्या उदकाच्यो घसघशीत उदकाच्यो सरी उमाळटल्यो आज आमच्या काळजान मनान तोच समय आसा तो वस्ती करता तो पवित्र आत्मा आमची मना काळजान उगडून उसवडा उल्हास भरीत करूं संतोष भरीत करूया संवसारांत आमी आसूंक जियोंक सर्गीच्या राजांत आमी आसूं संवसारांत आसतना सर्गीचे राज आमचे दय आमचे बोवार आमच्या कुटुंबाक कोणा खातीर आमी मागता तांचे दय आनी मिसांव करता तांचे दय सापन जावंक आमी मागया ते सर्गीचे रास वाडो आनी सडो म्हणून देसून जेजून ओपारेन सांगले बरी आमी मागया पवित्र आत्म्याची कृपा आमची ಜಗದಲ್ಲಿ ನಿಲ್ಲಲು ಕ್ರಿಸ್ತ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಲು ಧೈರ್ಯವೆನ್ನಲ್ಲಿ ನೀ ತುಂಬಿಸು ಜಗದಲ್ಲಿ ನಿಲ್ಲಲು ಕ್ರಿಸ್ತ ಶಕ್ತಿಯಾಗಲು ಧೈರ್ಯವೆನ್ನಲ್ಲಿ ನೀ ತುಂಬಿಸು ಸತ್ಯ ಪ್ರೀತಿ ತುಂಬಿದ ವಚನವ ಸಾರಲು ಆತ್ಮದಿ ಶುದ್ಧತೆ ನೆರವೇರಿಸು ಸತ್ಯ ಪ್ರೀತಿ ತುಂಬಿದ ವಚನವ ಸಾರಲು ಆತ್ಮದಿ ಶುದ್ಧತೆ ನೆರವೇರಿಸು ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ ಪಾವನನೇ ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ ಹೂ ಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸೆಂದು ಮಳೆಯಾಗಿ ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸು ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಇಳಿದು ಬಾ ಸ್ವಾಮಿ ದಹಿಸುವ ಅಗ್ನಿಯೇ ಹೆಪ್ಪಿಸು ಜ್ವಾಲೆಯನು ಪವಿತ್ರ ರೂಹನೇ ತುಂಬಿಸು ಶಕ್ತಿಯನು ಸ್ವರ್ಗೀಯ ದಾನಗಳ ಸುರಿಸು ಇದಾಸನಲಿ ಪಾವನನೇ ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ ಹೂ ಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸು देवाने दादाची कृपा आमचेर ताचेर पाती आमच्या एकल्यांचेर तो धाडून आसा ह्या घडये ताचे कृपेन आमकां बरोवन आसा तो आमकां आमची कुटुंबां आमच्या मोगाच्या आमच्या कोणा खातीर मागता त्या राजांत आमी आसूं साक्षी ताका जावं राज सर्गींचें ताच्या बापाचें सर्ग्यांचें हालेलुया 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 Hallelujah, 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 Lord. Send down your fire to souls. Amche devamcha monani kalsani chevitanam shagaran kutman samani hariye kalad jaras samya saban sound embore sada nitiche shanti samadana kshani
पवित्र आत्म्या ते संतोष पावनक्ष ते रास विसर्वदिसाम हालेलुया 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 लॉर्ड थैंक यू लॉर्ड थैंक यू जीसस थैंक यू फादर हालेलुया हालेलुया Naman beri pun berleisum tu Jesus sangat ashram tu tum sudem sudem fall tu juga change so bagian beri ada watch me ama piang kate vinadika tanim chamar nachkli amen महिमा बपा कनि बता कनि पवित्र आत्मा के praise the Lord hallelujah hallelujah येशू ख्रिस्त ते मुझ मगाळ बोन आणि बेनो आई चार दिन सविषयी बारी संपो सर्गींच्या राजा विशंतलो देवाचें रास आमचे ते स्थापन जायचे देवाचें रास ते वृद्धी जायचे मातेवस वंजला वस्वर 6:30 आणि 3 वळ जेसून आमकां सांगला मॅथ्यू चॅप्टर 6:33 सोदा तुमी पहिले देवाचें राज्य आनी ताची खुशी आनी ह्यो सर वस्तूय तुमकां तो दितलो Seek first the kingdom of God and His will and the rest will be added unto you. तर देवाचें राज्य कितें लुकाचो वंजल आमी काडल्यार मगाळ भवानी बनी 17वा वस्वर 20 आणि 21 वळ लूक चॅप्टर लुकाचो वंजला वस्वर 17 20 आणि 21 वळ लूक चॅप्टर 17 20 and 21 चिसू म्हणटा देवाचें राज्य केदोळा येवंचें आसा अशें म्हणून फरिसेवांनी जेजूक सवाल केल्ल्या वेळार जेजू तांकां जाप दिवन म्हणालो देवाचें राज्य दोळ्यांक दिसचें बरी येना वा पळय तें हांगा आसा आनी पळय तें थंय आसा म्हूण कोणीय म्हणाचो ना कित्याक देवाचें राज्य तुमचें मोदेंच आसा किंगडम ऑफ गॉड इज विदीन यू आणि हे देवाचें राज्य कितें वॉट इज दी किंगडम ऑफ गॉड सदा तुमी पहिले देवाचें राज्य ताची खुशी देखून हे देवाचें राज्य कितें म्हणून आमी विचारतना आमकां जाप मेळटा रोमाकारांच्या पत्रांत वस्वर 17 वळ रोमन्स चॅप्टर 14:17 देवाचें उतर आमकां मेळटा 14:17 कित्याक देवाचें राज्य खावच्यात आनी पियोवच्यात आटापून ना बगार नीत समाधान आनी पवित्र आत्मो दिता तो संतोष भोगच्यात तें आटापून आसा नीत समाधान आनी पवित्र आत्मो दिता तो संतोष रायचियसनेस पीस अँड जॉय इन द होली स्पिरिट तर मगाळ भवानी म्हणी आयच्या दिसा आमी देवाच्या राज्या विशयांतल्यो जेजून 3 ओपारी सांगच्यो आयकल्यो आज हांवें मातेवस वंजलाईच्या आयताराचो वंजलस हांवें काडलो 13वो स्वर 20 आणि 4 वळीतावन मॅथ्यू चॅप्टर 13 24 and following 43 40 आणि 3 वळी पर्यंत पण हांवें मोठवें काडलें 20 आणि 4 तावन 30 आणि 5 वळ तितल्योच हांवें वाचलें पूण ह्यो 3 ओपाऱ्यो जेजून दिल्ल्यो आमी आयकल्यो 3 ओपारी पहिले ताणें नेराची ओपार दिली आनी एक सासवाच्या बियाची ओपार आनी एक खमीराची ओपार हातूंत 2 पॉझिटिव्ह एक नेगेटिव्ह पयल्यान पयलें जेजू म्हणालो ती नेराची ओपार सर्गीच्या राजा विशयान तो सांगतना साद्या उतरांनी सोंप्या रितीर तो सांगता नेराची ओपार पळया थंयसर तो म्हणटा एकल्यान एका शेतान बरें बी ओंपलें म्हळ्यार गोव ओंपलो पूण सक्कड न्हिदून आसता ताचो दुस्मान आयलो गोवा मदें नेर ओंपून गेलो आतां दोनी सांगाता वाडली नेर आनी गोव आनी ताच्या लोकांनी धनियाच्या वावराडांनी विचारलें धनिया शेतान तुवें बरें बी ओंपलें पूण हे नेर तें बरें नातलें बी पाड वायट कशें आयलें तें दुस्मनाचें काम जायचें म्हणालो तर तें सगळें उमटून घान आमी तें उलपावया नास करया गे पूण धणी म्हणालो ना तशेंच वाडोवंक सोडा मोगाळ भवानी म्हणी देवाचें राज आज आमी देवाच्या राजाचीं भुरगीं आसूं आनी हांव
देवान आमकां सोडयल्यान जेसुदय बावतिस्मान ताच्या राजाची गेल्यान आज आमची कुटुंबां देवाची आज पवित्र सभा देवाची पूण आमचें तें बरें आसा वायटय आसा आमी सगळीं बरीं म्हणून सांगूंक जायना संपूर्ण आमचें तें हर एकल्यान तें बरें आनी वायट आसा आमच्या कुटुंबान बरें आनी वायट आसा आमच्या पवित्र सभेन बरें आनी वायट आसा आमच्या ह्या संवसारान बरें आनी वायट आसा देखून मोगाळ भवान म्हणी आमी बरें आसा तें पळोवया आज आमचें तें आमच्या कुटुंबांनी आमच्या संवसारान आमच्या पवित्र सभान आनी आमी बरें करूं देवाचें रास बरें तें सतान आमी म्हळें सता नितीचें समाधानाचें आनी पवित्र आत्मो दिता तें संतोष भोगच्यान आडापून आसा रायचियसनेस बरो संबंद बरें देवा तें आनी पेल्या तें आमी बरो संबंद प्रकृती तें बरो संबंद आसा करचो आनी त्या दळा आमकां समाधान आसा शांती आसा सगळ्यांक शांती जाय समाधान जाय कशें मेळटा देवाच्या राजान मेळटा तें देवाचें राज आमचें तें स्थापन जालां तर आनी ह्या देवाच्या राजांत आमी मुखार वेता बरें करता तर आमकां समाधान आसा आनी पवित्र आत्म्या तें आमकां संतोष मेळटा तो पवित्र आत्मो आमकां एक वडायता देवा तें पेल्या तें आनी प्रकृती तें एक बरो संबंद आसा करूंक देखून बरें आसा आमचें तें कितें बरें आसा त्या खातीर देवा खरें घान दिवया आज तें बरें पण आमकां देवाच्या राजाचें म्हणून आमी वळखोन देवाचें रास खंय बरें आसा तें देवाचें राज आसा तें देवा तर देवा खरें घान दिवया पूण आमचें तें वायट आसा थोडे बडें आमचें तें लेस्कत काय आसा उणेपण आसा पातकां आसात आमी मनशां आमी चुकता पूण कितें आमचें तें उणेपण आसा वा पातकां आसात मेळेपण आसा खोडेपण आसा वा कितें पिडा आसा खंत आसा दूख आसा वा कितें हेर देवाच्या राजाचें न्ही आसलें तें आमी देवाक दिवया समर्पण करया आमी दंडळचें नाका आमी भियोवचें नाका आमी देवा जावन धांवचें नाका ना हांव असोच हांवें आनी अशेंच आसचें आनी म्हाका बरो जावंक जायना तशें आमी म्हणचें नाका आमी एक्सक्यूज वा सैतानाच्यो फोटी धरच्यो नाका पूण देवाचें सत आमी मानून घेवया कितें बरें आसा दर्गान दिवया आनी की बरें करया देवाच्या आदारान कृपेन देवाक अर्गां दिवया बरें जालें तर पूण वायट आसा तर देवाक समर्पण करया तसो आदार कृपा मागया आनी वायटाचेर देवाच्या आदारान आमच्या प्रयत्नान आमी सुटका जैत जोडया देव आमकां जैत दितलो देखून गोव आनी नेर ही ओपार जेजून आमकां दिली आनी आतां आनी उरल्यो 2 ओपारी आसात त्यो सासवाच्या बियाची ओपार आनी खमीराची ओपार दोनी पळया इल्लेशें ती ल्हान ल्हान सासांव आमच्या ह्या भारताचें सासांव आनी इस्रायलाचें सासांव पळयलां तें आनीकय ल्हान खंय तें सासवाचें कण वा सासवाच्या बियाचें तें बी तें ल्हान जाल्यारय पूण किर्लोन व्हड जड जाता आनी सुकण्यांक कितें मेळटा थंय सुकणी येवन ताच्या खांदयांनी गोंटेर बांदता तांकां आसरो मेळटा तशेंच मोगाळ भवानी खमीर ल्हानशें तें पिठान घाल्लें पीठ फुगता आनी फुगोवन मस्त तो पीठ सड जाता म्हणया तसो मापान वाडता तर आमी ल्हान संगती करयेत देवाच्या राजांत आमी कितें बरेंपण आमी करये ल्हान व्हडलें व्हडलें देव आमचे कडेन विचारना देखून जेजू म्हणालो देवाचें राज तुमचें मोदेंच आसा आज आमी ल्हान ल्हान संगती देवा खातीर ताच्या राजा खातीर करतना धंबरो थोडीं जाणां आमी मागणें करता मागणें आमचे खातीर मात न्ही हेरां खातीर संवसारा खातीर आज संवसारा खातीर आमी मागता झुजां झगडीं पयस वचचे दीस आनी रात समरो आज थोडीं आनी एकल्या खातीर कितें इल्लो त्याग साक्रिफीस करतात कुटुंबांत पवित्र सभेन वा आमकां दिल्ल्या आपोवण्या मिसावान आज आमी कितें बरें करता कितें बरें चिंता समरो एक ल्हानशें बरें चिंतप समरो एक ल्हानशें बरें उतर कोणी एक कश्टांत आसा दुखांत आसा ताका मेळटा आमी वचोन वा ताचे संगी वेळ करसिता आनी ताका बुसयता तेंय देवाचें रास
वा कोणी अस्कस जाला पिडेंत आसा ते अस्कत्यांक आमी आदार दिता अस बावडता तावन कोणी पयस गेला बावडता ना तसल्याक आमी मागोवन ताका बसोन मेळोन ताका आमी बावडता काडता तर आनी कोणी आसपिडेंत आसल्यांक वचोन तांकां भेट करून मागता ल्हान संगती सासवाचें बी आनी उपरांत खमीर तर आमी देवाच्या राजा खातीर कितें म्हणी करता म्हण जालें काले म्हणी करया थोडीं जाणां सेवा करतात थोडीं जाणां हांगासर आमच्या मंदिरांत मस्त जाणां आसात भाव भयणी थोड्यांक तांकां कांय आमी दिना पयशे नात पूण तांचो वेळ आनी तांचोच पयशे आनी परत करसून हांगासर येतात मागतात विनवणी करतात विनवणीचो पंगड आसा आमच्या मंदिरांत तुमी येवयेत कोणायक आतां मुखला दिसांनी आमी चिंचे ऑगस्टान हांगासर आतां विनवणी काली आमी हरी एक दीस सोमारा मंगळारा बुधवारा ब्रेस्तारा शुक्रारा आमी करतले हांव सकाळींचे 2-3 वरां आतां इल्लीशीं 2.5 वरां जाल्यार आतां दनपरां आमकां 2:30 सावन 4 वरार 2:30 to 4 आमकां विनवणेचीं मनशां जाय कोणायकी लागीं आसलीं येणेचीं ह्या गांवचीं लागशिल्लीं कोणाक येवंक जाता 1-1.5 वर मागणें करूं 2:30 सावन 4 चड वेळ ना 1-1.5 वरांचो वेळ दोनपरांचें कोणायक ह्या मंदिराक येवंक जाता पुरसोत आसा घरांत आसात वेळ समया खातीर राजा खातीर दिवयेत मागणें करियेत आनी अशें दिल्ल्यान देवाचें रास बांदून हाडयेत म्हण तुमकां भोगता प्रेरीत करता तर देव येया मागणें करियेत ल्हान संगती मोगाळ भवानी म्हणी आनी थोडी बडी आमी कितेंय वायट धरनासच्या बदला कितेंय राग मसोर अगे फारीकपण तें सगळें देवाक दिवन समर्पण कर कुटुंबान जाल्लें सोडून एकामेका थंय जाल्लें सोडून एकामेका बुकसून आमी जियेतना देवाचें रास ल्हान संगती बुकसाणें दिवचें मोग करचें आनी कोणी वायट करता आसतना आमकां आमी वायट करचें न्ही बरें करचें बऱ्या वरवीं वायटाचेर जैत वरा म्हणटा देवाचें उतर रोमाकारांचें 15 12 20 आनी 1 वळ वायटान वायटाक पाडाव करूंक सोन्नाकात डोंट पे इवल फॉर इवल बट पे गुड फॉर इवल बऱ्या वरवीं वायटाचेर जैत वरा देवाच्या राजा खातीर आमी घालेमणी करियेत आमच्या चिन्नांनी आमी सुरू करचें बरीं चिन्नां बरीं उतरां आनी बऱ्यो करण्यो आनी हें सगळें देवाच्या राजाक ल्हान संगती आमी एक एकल्यांनी हरी एकल्यांनी करतना आमी बदलता आमचें तें बदलावन जाता आनी देवाचो पवित्र आत्मो हें सगळें करता तर आमी पवित्र आत्म्या मागया पवित्र आत्मो बरो आत्मो संवसारान मस्त पाड आत्मे आसात 5,000 8,000 चिल्लर आसा जावं म्हणटात पूण एक बरो आत्मो आसा देवाचो तर आमकां म्हणटा प्रेरीत करता 1 John 4:4 भुरग्यांनो तुमी देवाच्या घराण्याची कपटी प्रवाद्याचेर जैत वेलेलीं कारण तुमचे सवय जियेता तो वस्ती करता तो आत्मो संवसाराच्या आत्म्या ब्रास बळा दी द वन हू इज इन यू इज ग्रेटर दॅन वन हू इज इन द वर्ल्ड देखून ह्या आत्म्याचो आदार आमी घेवया हो आत्मो देवान आमकां वर्तन देणे जावन दिला हो बावट त्या आत्म्या आमकां बावतिस्मा आमकां दिल्लो तो सस आसोंक सोडचें नाका मुखार व्हरया वाडोवन दी सोडोवन दी देवाचें रास वृद्धी जावं दी आमी मागया देवाचें रास संवसारान स्थापन जावं दी आमी आमच्या बापान म्हणटा तुजें रास आमकां येव तुजें रास आमकां येव वेगीं ह्या संवसारांत येव खंय झुजां झगडीं आसा तें पुरो बंद जावन बरें जावं शांती समाधानाचें रास स्थापन जावं राष्ट्रांनी आमच्या गांवांत आमच्या देशांत आमच्या कुटुंबांत आमच्या संबंधांत आमच्या समाजेन आनी हें सगळें जाता पयलें आमचें जाय आमचे भितर आमी कितें म्हणी देवाच्या राजा खातीर करिये 3 ओपारी देव जेजून आमकां दिल्यो देवाच्या राजा विशयान दिलो व्हड आमी कांय करूंक जायना जावं पुरो ल्हान संगतींनी देवाचें रास बांदून हाडये देखून मोगाळ भवान बनी आमी आमची दोळे धांपया आमची दिश्ट जेजूचेर ह्या सक्रामेंतांत आसच्या जेजूचेर घालया जेजू आमी जाणां बरें करीत गेलो देवाचें रास ताणें स्थापन केलें तें रास ताणें बांदून हाडलें ह्या रासा खातीर ताणें शिसांक विंचलें 12 जाणां अपोस्तल उपरांत 22-70 जाणां आनी उपरांत आमकां ताणें विंचल्या हेंच रास आमी बांदून हाडूं न्हय देवसराचें न्हय संवसाराचें न्हय सैतानाचें पगार ताचें सुरगींचें रास आमचें तें आमच्या कुटुंबांनी समाजेन संवसारान
हरियेकडे सापन जायचे नितीचे समाधानाचे पवित्र आत्मा दिता त्या संतोषाचे देरास तर आम्ही मागया आमकां समर्पण करून सगळें ताका भेटोवन दिवन मागया खर म्हाका सुमया तुझे शांती साधन E58 पेज 142 E58 कर म्हाका सुमया तुझे शांती साधन जीवन मुझे धनिया जाऊं एक स्तुति गायन कर म्हाका सुमया तुझे शांती साधन तुझे शांती साधन जीवन मुझे धनिया जाऊं एक स्तुति गायन वैद्वेश मसोर सगळो पयस वस हगे सगळे आमी सुमयाक दिवया पयस वस दुखयलेल्यांक आमी बोगसून माग्यास आमचो दुबाव आसा तर तो साडून बावडतान मागया ते सुमयाचे रास आपण जावन मागया आमच्या कुटुंबानी संबंधान रियेक लागून ते सापन सामनो ताचे रास वृद्धी सामनो सुमयाकडे आमी लालून मागया आशेन मागया सर ताच्या राजाचे न्हय आसले जे सगळे बंदिसा आनी ताच्या रासांत आमी आसो त्या राजा खातीर वावरूंक सुमी आमकां फावो करूं वी प्रे लॉर्ड आमी मागता द्वेष मोसोर आसा थंय मोगा संदेशाडो दुखयलेल्यांक हांवें बोगसाने मोगान दिवं तूं भाव आसा थंय भावाची वो दवरूं आयला सुमया उपकार येसर मागोंक कर म्हाका सुमया तुझे शांती साधन जीवन मुझे धनिया जाऊं एक स्तुति गायन कर म्हाका सुमया कर म्हाका सुमया तुझे शांती साधन जीवन मुझे धनिया जाऊं एक स्तुति गायन वही मागया आमी जिणें जायतीं जाणां आज निराश जाल्लीं सलवल्लीं आसा देवाच्या राजांतान मोगातान पयस योजनातान पयस गेल्लीं आसा तांचे खातीर आमी मागया अंधकारांत काळोखांत आसचे वायटांत स्वार्थाच्या संकश्टांक कश्टांक आनी ताळण्यांक पासांक गुलामपणांक लब्ध मादक द्रव्यां आमाल पिवोने घरांत झगडीं मोसोर हगे सैतनाच्या रासांत आसची गाळी शिराप आनी ते नाका चल्लें कर ते काळोखाचीं कामां कृत्यां कर आज बांद पसंद आसा आमची भुरगीं आमची वसनां आमी काजारी सोडी जांबरो आनी हेर कोणी आज आमच्या घरांनी कुटुंबांनी आसा संबंधांत आसा सगळ्यांक भेटोवया सांचे खातीर आमी मागया सगळ्या समेस भाव भयणी खातीर एक तरान कोणें आमचे कडेन मागणें विचारलां जांकां आमी मागता म्हूण बसयलां विविध तरांचे आमचे बांदपास बंदड्यो पिडाशिडा कंत बेसराय विविध तत्वार कश्ट आकांत आकला सगळे सुमयाक दिवन देवाचे रास ताची कशी योजना जरी आसा आमचे दय आमच्या कुटुंबांनी आमच्या संबंधान मगाच्या मनशांक जे कोणें आमचे कडेन मागणें विचारलां जांकां मागता म्हूण बसयलां तांचें तें स्थापन जावं लेट्स डिक्लेअर पीस हिलिंग डिलिव्हरन्स इन द नेम ऑफ जीसस मागया आमी मागया संगता मेळोवन एका मोनान काळजान मागया आमी जिणेन निरासलेल्या
बरं वर्षाचे किरण साम अंधकारात असलेल्या उसवाड तुझो फांको दुःखान बुडलेल्या संतोषावे जोड देऊ आईला सोम्या उपकार येसर मागों कर माका सोमिया तुझे शांती साधन तुझे शांती साधन जीवन मुझे धनिया जाऊ एक स्तुती गायन कर माका सोमिया कर माका सोमिया तुझे शांती साधन जीवन मुझे धनिया जाऊ एक स्तुती गायन वय मागे आम्ही आज आमचे खातीर मागतना संवसारा खातीर विविध राष्ट्रां खातीर झुजां झगडीं पयस वचून शांती समाधाना खातीर समेस्तांनी वावुरच्याक देवाच्या रासा खातीर ल्हान मेटां काडच्याक वावरताची मोगाची एकवटाची शांतीची समाधानाची फुडारां खातीर तशेंच आमच्या वडिलां खातीर कुटुंबाच्या आमच्या समस्यांच्या आमच्या मेळाच्या आनी विविध वडिलां खातीर देवाच्या जाग्यार आसली तांच्या आदाकाल जी कोण आसा तांकां तांणी देवाच्या रासा कुशीन तांकां व्हरच्याक आनी तसले मिसांव तांणी करच्याक बरें करूंक वायट सगळें साडूंक अनित अन्याय सक्कळ साडून देवाच्या रासान मेटां काडूंक ते रास विस्तारूंक रथ दिसांक आमी मागया आमच्या देशांत आमच्या गांवांत सरकारा खातीर गव्हर्मेंटा खातीर आमी मागया सर वर्साच्या वर्गाच्या लोकां खातीर आमी मागया भवी सभेच्या मुखेल्यां खातीर भवी सभे खातीर मागया ह्या आमच्या मंदिरा खातीर हांगासर हर एक यासाक हर एक भाव भयणी काम सेवा करची हर एक कुटुंबां आमकां जायतीं जाणां कुमो करता आर्थीक कुमो तशेंच मागणे विनवणेचो पंगड आनी विविध तरांनी संघ संस्थय डोनर्स आमचे बेनिफॅक्टर्स तशेंच पेट्रन्स जायतीं जाणां जायतीं कुटुंबां आसात आमी ह्या दिसांनी दैवीक युवा सणा खातीर आमी मागता मागया आमी सुमेसांक समर्पण कर आनी आमकां मुखल्या दिसांनी बऱ्यो रेतिऱ्यो आसात सर रेतिऱ्योय हांगाचेर एक कामां योजना आमी भेटोवया देवाचे रास सापन साम अगल्या हप्त्यांत आमकां ह्या हप्त्यांत तिसरो हप्तो कोंकणींत विशेष भलायकेची रेतीर आसा 20 आनी 3 तारीख ब्रेस्तरा संजेर 5 वरां ताण 20 आनी 6 तारीख आयतारा 2 परां पर्यंत 23 in the evening 5 o'clock Thursday to Sunday 26th July till 1 o'clock आमकां कोंकणींत भलायकेची रेतीर आसा त्या रेतीरे खातीर मागया सवार जाणांनी दोळूस नांवां दिल्लीं जायत्या जाणांक येवंक मौन आसा तांकां अडकळ कितें येना जावच्या सुमेसांनी येवन जमयादान भलायकी सुडका आनी जायती कृपा जोन घेवच्या रेतीरे खातीर आनी उपरांतली निमाण्या हप्त्याची आमची विशेष रेतीर आबा फादर स्पेशल कादोश टीम इंग्लिशांत ती आसा 30 तारीखेर ब्रेसरा सकाळीं 9 वरां रजिस्ट्रेशन आनी 1 तारीखेर संजेर राती पर्यंत पूण 2 तारीखेर मिसाच्या बलिदानाचो आयतारा आमी आखेर करची त्या रेतीरे खातीर आमी मागया विविध योजना कामां ह्या दैवीक लोळीर मंदिराच्या सुमेस कामां खातीर आनी प्रत्येक रान आनी एक विशेष ह्या म्हयन्याच्या 11 सोनवार 20 आनी 5 तारीखेर मलगड्यांचो दीस आमी हांगासर आचरण करता प्रायवंतां मलगड्यां खातीर विशेष रेतीर आनी विशेष मागणे हांगासर आसतलें सोनवाराच्या दिसा कोण मलगडी आसात आमच्या कुटुंबान घरांत तांकां आपोवन हाडया प्रायवंतांक मलगड्यांक हांगासर आनी फादर एंड्रू डिसोजा बचप्यांचे विगार ते हांगासर येतले विशेष मागणे चलोवन व्हरतले आनी ह्या मागण्या खातीर ह्या सोनवाराच्या रेतीरे खातीर विशेष तरान आमी मागया सुम्या आमचेर सुमेस ह्या कामांचेर योजनाचेर मागण्याचेर बेसांव घाल तुजें रास सुम्या विस्तारूं तुज्या राजाक तुज्या नांवाक महिमा जावं आमी मागया सुम्या तेल्याक बोगसून हांवें बोगसांनी सोडून घेवं हेरांक सर्वस्व मोचें मोगान वांटून दिवं पेल्या खातीर मोरोन सासणीक जिवी सोडूंक आयला सुम्या
उपकारी सरमा गोंकर माका सोमिया तुझे शांती साधन तुझे शांती साधन जीवन मुझे दुनिया जाऊं एक स्तुति गायन परत आम्ही म्हणूया कर्म का सोमिया तुझे शांती साधन तुझे शांती साधन जीवन मुझे दुनिया जाऊं एक स्तुति गा दोन्ही हात बांध स्तुती कर मागे हालेलुया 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 सोमिया तुझ्या नावानं आम्ही मागता तुझे रास आमच्या दैव या संसारात राष्ट्राने भविष्य सभेत मुखेल्यांत आमच्या गावात आमच्या कुटुंबात आमच्या संबंधात आमच्या सापन जावं सोमिया तुझ्या राजाचे नाही असले सगळे बंदिसां हरी एक पिडाशिडा हरी एक वाईट तत्वात जे कितें तुझ्या राजाचे नाही सगळे सोमिया ते तुझ्या कुर्साक तुझ्या नावाने आगडी हांव बंदी करता आनी तुझे नावान हांव मागता आमचेर सर आमची मागणी त्या समान तूं आशीर्वादीत कर तुझ्या नावान तुझे दयेन तुझे काकुळतेन तुझ्या रक्तान तुवें आमकां धुलाय सोडयलाय त्या अमोली रक्तान तुमी आमकां धुवन काड पवित्र कर त्याच्या रक्ताचे संरक्षण आमचेर घरांचेर जाग्यांचेर कुटुंबाचेर सुमेसांचेर आमी मागता आनी आमकां सुमेसां पवित्र आत्म्यान भर चड आनी चड तुज्या राजांत आमी आसूं तुझे राज समया आमचे दय आनी तेंचे राज ताचे खातीर वावरूं ल्हान ल्हान कामां आमी करूंक समया आमकां फावो कर पवित्र आत्म्या आमकां तें तुजें राज नितीचें समाधानाचें पवित्र आत्म्या तें संतोशाचें आमी बगूंक आमी अनुभव करूंक आनी त्या राजा खातीर वावरूंक तें राज सगळ्यांनी बांदून हाडूंक आमच्या संबंधांनी आमच्या कुटुंबांनी आमच्या हर एका संगतींनी कामांनी समया आमी आसा करूंक तुमचो आमकां फावो कर पवित्र आत्म्याची विशेष कृपा देणी आमचेर तूं वत We pray in your name, Jesus. Bless us, heal us, deliver us, sanctify us. Hallelujah, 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 hallelujah. हरी एक आमची मागणी त्या समाज आमी उबारची हांगासर कोणा खातीर आमी मागता तांकां आशिर्वादीत कर समया तुझे रास स्थापन जावं येम तुझी खुशी जारी जावं आनी तुका महिमा जावं हे मागणी हांव करता समया तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन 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 मगाळ भाव भयणीनो विशेष सरान आमी मागून आसा आराधना विविध करचो येदोळूच आमी भेटयल्यो संसार आनी विविध मंदिराचे आनी हेर हांगासर आयिल्ल्या हर एक त्या समा खातीर हांवें कोणें मागलो सांगलां हांचे खातीर मागून आमी आसा आमी विशेष सरान पावसा खातीर मागया बरो पावस राळ आमकां मुखल्या दिसांनी फावो जावं देव ताच्या दयेन काकुळतेन आमकां कितें सुणें पडनाशें पावसाचो कसलोय बरगळ जायनाशें पावसा निमती कसली अनवरां जायनाशें राखूं सांबाळूं बरो पावस आमकां वेळार फावो करूं म्हणून सर मागणी त्या सवा सुम्याक भेटोवन ताचें बेसांव घेवंक आमकां तयार करया निमाणे कंतर आमी घेवया येद्या व्हडा सक्रामेंता साष्टांग नमन करूया पुर्विल्या त्या रूपा बदला नव्यो रिती आधारिया सलवोन वेचास्कत विश्व्या भावार्थाचे बोळ दिव्या जशे बापा तशेंच पुता उल्हासाने स्तुती जावं पदवी महिमा सस्ता सस्ता एका स्थळ्यान हरसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समसामी नावार्ता आमेन प्रार्थुया येसुमियान जेजू क्रिस्ता विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टां सोडा सुवे आमकां सोडलाय तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सारको तुझ्या पवित्र कुडीच्या आनी रक्ताच्या मिसरामान करूंक दयेन आमकां फावो कर जो येता आनी रास करताय सासनाच्या सासना सगळे बघावन सुम्याचे आशीर्वाद आमी जोन घेवया